एमपीएचे अधिकारी या वाठारांत सीमांकना खातीर आयले उपरांत वेलंकिनी चॅपल सुवातेर तणावाचे वातावरण दिसून आयले। हे परिस्थितीक लागून पॅरिश वांगड्यांनी आनी भाविकांनी हुस्को उक्तायलो। आमदार संकल्प आमोणकरान हे सुवातेर अधिकाऱ्यांनी केल्ल्या ह्या निर्णयाक खर विरोध केलो। एका कुस्कुटाक हात लावपाक दिवचो ना अशी शिटकावणी आमोणकरान अधिकाऱ्यांक दिली। अधिकाऱ्यांक सीमांकनाची प्रक्रिया फुडें धुकलपाची विनवणी केल्या। पळयात पुराय बातमी। तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ही आमची आवर लेडी ऑफ वळंकनी ही पयलींसून एक चॅपल हांगा आसा आनी आयज आमचे सगळे अशें न्हू कितें क्रिस्तांव भाव सगळे हिंदू भाव सगळे जाण हांगा येता। आमी सुद्दां हांगा येता मेणवाती लावपाक आनी सगळे फूल घालपाक आनी सगळे जाण हांगा येतना सगळे वळंकनी सायबीण माईचो खूब खूब आशिर्वाद आसा। आनी आयज खंय तरी आमकां आयकपाक येयलें कितें MPA एलॉंग वीथ आमचे सर्वे डिपार्टमेंट हांगा डिमार्केशन करपाक येवपाचें आसा म्हणून तेज्या लागून म्हाका पर्सनली येयलो। आमचे सगळे भावांचो म्हाका कॉल येयलो की बाबा अशें अशें जालां म्हणून सो तेज्या लागून आमी येयलेले। सी दीस इज पिपल्स इश्यू। जेन्ना जेन्ना लोकांचो इश्यू आसा बींग अ रिप्रेझेंटेटिव्ह इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका रावचोच पडटा। दे ओनली ते म्हाका जेन्ना कॉल करता तेन्ना आय कॅनॉट से दॅट आय एम नॉट अवेलेबल, आय हॅव टू बी अवेलेबल। आतां इतली सगळे इश्यूज जाले आमचे हरबर इश्यू जालो, भरत लेनाचो इश्यू जालो, छत्रपती शिवाजी महाराजाचो इश्यू जालो, सगळे कडेन आयज आमचे सायबीण माय वळंकनी सायबीण मायचो इश्यू जालो। सदांच आमी येता आनी कितें आसा MPD कितें जाला एवरी टायम हांव येयलो काय ती केसीस म्हाजेर घालता। आतां एक हायकोर्टान केस चलता, छत्रपती शिवाजी महाराजाक लागून हरबरची केस चलता, भरत लेणीचेर केस चलता, सगळे कडेन म्हाका ते एक्यूज करता आनी हांवें तांकां म्हटलें ह्या केसीकूय हांगा जाय जाल्यार म्हाका एक्यूज केल्यार जाता, बट आय हॅव टू बी वीथ द पीपल बिकॉज इट इज अ जेन्युइन इश्यू। आमी कितें येदी व्हडली आमची सायबीण मायची कॉपेल आसा आनी हांगा समज जर MP येवन आमचे दुरीग मोडटले आपलो जागो म्हणून जाल्यार खंय तरी वायट दिसतलें न्हू। ओन्ली हांवें एश्युअर्ड फादराकूय एश्युअर केला आनी सगळ्या लोकांकूय एश्युअर केला आमच्या दुर्गाक जावं हे आमच्या कसल्याकूय कोणूच एक टच सुद्दां करूंक शकपा ना हें हांवें तांकां सांगलेलें आसा। केन्ना टच करपाक दिवपा ना, जे पर्यंत हांव हांगा आसा न्हू कोणाकूच टच करपाक दिवपा ना। आसूं आमचें कितें आसा ही जागो आतां वेस्ट जागो आसतलो काय बरें दिसता पळय हांगा ब्युटिफिकेशन केल्लेलें आसा। स्वता आमचे फादरान आनी तेंच्यांनी सगळ्या लोकांनी मेळून हें केल्लेलें आसा आनी थंयसर येवन तुमकां जी वायट पळय कितें तुमी डिमार्केशन करून आपली एरिया आमकां जाय ही एरिया आमकां मोडपाक सोदतले जाल्यार केन्ना जावपाक दिवपा ना। MPA आसूं या कोणी आसूं हांव केन्नाच हांगा एक टच सुद्दां करपाक दिवपा ना, एक कुस्कूट हांगा हालपाक जावपा ना। हे फाटल्यान इल्लो असो जागो पळयता तो पार्किंग एरिया, ताका लागून हो जो मॅटर आहा रिलेटेड टू दीस ओनरशीप ऑफ दीस हो मॅटर आमी CMA फुड्यान दवरलेलो आसा। आमी म्हणटना किर्गोस्कारांनी व्हरून CMA फुड्यान दवरलेलो आसा आनी तो आमकां आमच्या हांगासर जे डिवोटीज येता ताका लागून ताका ते पार्किंग करपाक जागो जाता। एक्चुअली हो आनी हो सायड दोनी हे जागे ओपन जागे ते गव्हर्मेंट लँड, दे आर नॉट बिलॉंगिंग टू MPD in any way, but they are open lands, they belong to government. Even this property of this chapel is taken on lease from the government. It is not something coming suddenly MPD comes and says this is our property. How it can be? It's not possible, no? If MPD says that this property belongs to them, then they should show documents saying that we have taken on lease from the government, which they don't have. So it is so we have directly approached the CM, we have put our need before him and he has assured us that he will intervene. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।